तर 10 दिसांचो लोकोत्सव आयच्या दिसा क्लोजिंग सेरेमनी जाल्ल्या कितें सांगचे दिसता तुमकां? आजच्या क्लोजिंग सेरेमनीचो पूर्वरंग हो ते धमाल परफॉर्मन्स ह्या सगळ्या रसिक जनरेशन, ह्या सगळ्या कलेक्टिव्ह आर्टिस्ट म्हळ्यार वेगळ्या वेगळ्या राज्याच्यान आयिल्ले सगळे आर्टिस्टांनी एक आर्टिस्ट संपूर्ण भारतभराच्यान येवन हाचो हो लोकोत्सवाचो जो उजवाड जो आसा, लोकोत्सवाची जी प्रतिष्ठा जी आसा ती दिसान दीस आज वाडत वता ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजें उर आनी खूब अभिमान दिसता. आनी कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाचे सगळे म्हजे कर्मचारी वर्ग, संचालक, उपसंचालक, एसिस्टंट डायरेक्टर, त्याच बरोबर ल्हानांतलो ल्हान कर्मचारी, त्याच प्रमाणे इतर संस्थान किंवा इतर आमचे खास करून पुलीस, जो लोकोत्सव फक्त 10 दिसां पुरतो मर्यादित उरता आसतना तो आणखी 5 दीस तरी वाडयचो ही सुद्धा मागणी आज पत्रकारितेच्या माध्यमांतल्यान सुद्धा आमकां मुखार आयिल्ली आसात. आनी एकंदरीत जो अवाडावड वेळ, जो साज चडिल्लो आसा, जो लोकांच्या मनान आज लोकोत्सव गेल्लो आसा, तो कायमचो घर करून रावतून आयिल्ले ते सगळ्यांचे हांव मनपूर्वक आभार आसा. आत्ताच म्हाका एक पत्रकार सांगतालो की दर वर्सा एक युकेंतल्यान एक लोकोत्सवाचे एक विटनेस करपाक खातीर येता, तांणी ताजी प्रतिक्रिया घेतिल्ली आसात. हांव तेंचे आभार व्यक्त करतां. आनी हो लोकोत्सव आज जर फुल्ला, धोल्ला, बहरला, तेजो परमळ आज जागतीक पावण्याचेर खातीर जर पाविल्लो आसा जाल्यार तेजें कारण जर एक आसा उदंड सो प्रतिसाद गोंयच्या लोकांनी बाकीच्या सगळ्या भारतीयांनी दिल्लो आसा. आणि जे सहकार्य आणि सपोर्ट जो प्रत्येक स्टेक होल्डरान केल्लो आसा, प्रत्येक वेंडरान केल्लो आसा, ताजी खोलाय आणि त्याची उंचाय, तेजी गवाय जावन आसा की हो लोकोत्सव फक्त कला आणि संस्कृतीक न्ही, WZCC म्हणजे वेस्ट झोन कल्चरल सेंटरनी किंवा माझ्या कला अकादमीच्या प्रिमायसांचो जर त्यांच्या खाण्याचेर अवलंबून ना, तर हो लोकोत्सव यशस्वी हो जर कोणी जर केला जाल्यार लोकांनी केल्लो आसा. म्हणूनच हो लोकोत्सव आज लोकांचे आनंद घेता आसतना आमकां खूब समाधान दिसता. असोच तरेचो लोकोत्सव फुडें फुलतलो, धोलतलो आणि नवीन नवीन प्रयोग आमी करतले अशी आस्त ह्या वेळाचेर दिता. आणि लोकांची एक मागणी जी आसा, निदान 1-2 तरी दीस लोकोत्सव मुखार वाडोवपाचो होय प्रयत्न म्हजो आसतलो. सगळ्यांक देव बरें करूं. सगळ्यांक सलाम. थँक्यू सो मच. थँक्यू सर.